देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या पावलार पावल मारून वाट चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या जेरुसलेम शहर देवा पोचीचे आमी थंय मेळून वचपाचे जेरुसलेम शहर देवा पोचीचे आमी थंय मेळून वचपाचे पावलार पावल मारून वाट चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या पावलार पावल मारून वाट चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या सोर्गादोनीतो पवित्रांचो देव सगळ्यांचो निराला शिरो सोर्गादोनीतो पवित्रांचो देव सगळ्यांचो निराला शिरो पावलार पावल मारून वाट चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या पावलार पावल मारून वाट चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या पावलार पावल मारून वाट चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या पावलार पावल मारून वाट चलूया देवा दर्शन घेऊन जेरुसलेम या Sorves porto e pausa Soldace Deus Iuganiu fanta Sorves porto e pausa Soldace Deus Iuganiu fanta Paular Paul Marun Vartu Zoluia Deva doshen Gevum Jerusalem ya Paular Paul Marun Vartu Zoluia Deva doshen Gevum Jerusalem ya बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन आमच्या सोम्या येशू ख्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याची शांती तुमचे सोबे आसू मोशा मोगाच्या बाबा भयणीनो गेल्ल्या बुधवारा दीस आम्ही गोबराचो बुधवार समोरून या पवित्र पिराजीत काळान आम्ही भितर सरल्या कोरेस्माचो काळ खिरीत भाशेन देवाचे कृपेचो काळ देवाचे काकळुतीचो काळ आमचे जिवीत नवसो रावून आमचो भावार्थ खोलावपाचो काळ या गोवणी कोर्साचो विशय आमकां उगडास करता ते भाशेन जेजून केलें तशें आमच्या जिवितान प्रिती सेवेची वाट चलून आमच्या भावार्थाक गोवायकी दिवपाचो काळ याच मोनान आयज या पिराजीत काळाच्या पयल्या आयतारा आमी गोंयचे पवित्र सभेचे वांगडी ही पांय वाट टाकून आमी भावार्थाची यात्रा करून हे स्वातेर एकठांय जाल्या ही स्वात आमकां खरीत अपुर्बायेची आनी व्हडले भक्तीची कित्याक हे स्वातेर आमच्या दोर प्रांताच्या आस्काऱ्यान भाग्योन जुसेबासान आपलो भावार्थ खोलायलो आपल्या भावार्थाची गोवायकी कशी हेच इगोर्जेन मारयेक गुलामपणाची चीट बरोवन तिच्या पुताचो आपूण विस्वासी पाटलावदार जातो ताची बरी खबर सगळ्या वेळार
सगळे स्वातेर परगडटलो. ताणें केलें तशें सेवा चाकरी करून आपलें जिवीत खर्चितलो म्हूण हेच पवित्र स्वातेर ताणें देवाक आनी जेजूक आमच्या सुरबोंडाराक आपलें समर्पण केल्लें. हेच मनान धरून आमकांय गोंयचे पवित्र सभेच्या सगळ्या वांगड्यांक हो पिराजीत काळ खेरीत कुरपेचो काळ जावचो. ह्या मिसान आमचो बाबार्थ आमी नवसो रावया. आमच्या बाबार्थाक सोबनान तसल्यो चाली आनी संवयो आमी सोडून दिवन आमच्या बाबार्थाक जेजून केलें तशें करून आमी भोवायकी दितल्यो. ह्या पिराजीत काळान आमचें जिवीत नवसो रावून परवाशाची संदेशकारां आमी जावंक वावुरतल्या म्हूण ह्या मिसान सायबीण मांयचे उदेशी आनी भाग्यो जुजेबाचा आमच्या आस्काऱ्या उदेशी सर्गीच्या बापाक आमी भास दिवया. आनी आमचे बाबार्थाचे समोरमणे तयार जावं आमच्या जिविताचेर नदर मारून जायते फावटी आमचे असोगतायेन आमी चुकल्या म्हूण ओळखून खावतेपणी देवाचें आनी एकामेकाचें मोगसणें मागूंक आमी तयार जावया. सगळीं बरोबर देवाचे काकलुतीक उलो मारुया. हांव पातकी सोर देवाक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव विचारून सांगता. मनान शिंदून आनी तोंडान उचारून वायट धरून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध. ह्या पासत सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेश्वरा देवा लागीं विनंती करात म्हूण लागून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी सगळीं आमची पातकां मोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं. आमेन. सोमिया काकलूत कोर. क्रिस्ता काकलूत कोर. सोमिया काकलूत कोर. प्रार्थुया. स्वर्गीच्या बापा, पवित्र आत्म्यान भरलेलो तुजो पूत जेजू स्नान घेतोच ओरोण्यान गेलो. थंय 40 दिसांच्या उपासान आनी देंवचाराच्या ताळण्या वरवीं ताची परिक्षा जाली आनी तो जैतिवंत जालो. तशेंच आमकां तुज्या आपणायलेल्या भुरग्यांक तूं पवित्र आत्म्यान भरताय आनी आमचे जिणेन तणवण करूंक आनी देंवचारा लागीं झुजूंक आमकां पळयताय. हे परिक्षेन आमी तुका विस्वासी रावूंक आनी जैतिवंत जावन तुज्या पवित्र आत्म्याचें आमकां बळ दी. आमच्या सोमिया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सोबे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवडकी चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. आयच्या देवाचे उतर पयले वाचपान देवाचे एकचारान न्हंये आनी ताचो कुटुंब जियेलो. जिवीत नसोल्ल्यांक देव विचित्रपणी वाट करता. हे उत्पत्तीच्या पुस्तकांतल्यान आमी देवाचे उतर आयकतले. नसोल्लेले जिवीत जेजूच्या एकवटांत आमकां थीर करता. हे सांत पेद्रून आपल्या जिवितांत अनुभवले म्हूण आमकां उगडास. शिव वर्तमान आमच्या जिविताची नसोरणी करूंक आमकां सगल्यांक आमंत्रण दिता. आमी मागण्याचे मनान देवाचे उतर आयकूया. उत्पत्तीच्या पुस्तका वेले वाचून न्हंये
लागीं आनी ताच्या भुरग्यां लागीं देव असो उलयलो, हांव तुमचे लागीं आनी तुमचे फाटल्यान येतले तुमचे संस्थे लागीं म्हजो करार करता। तशेंच तुमचे बरोबर आसलेल्या सगळ्या रचना लागीं जावं ती सुकणीं, गोरवां वासरां आनी खंयचीं जनावरां, तारवांतले भायर सरला आनी पृथ्वीचेर जियेता तितल्या लागीं हो म्हजो करार। तुमचे कडेन हांव असो करार करता, जिवे रचनेचो परतून कोणीच बुट्टेन नाश जावचो ना आनी कोणीच बुट्टे वरवीं संवसाराचे गोठण जावचें ना। देवान म्हणलें, म्हजे आनी तुमचे मदें आनी तुमचे बरोबर जियेतल्या सगळ्या रचना लागीं जो हांव सदांकाल तोपपाचो करार करता ताची ही आसा खुणा, म्हजे आनी संवसारा मदें स्थापलेल्या कराराची खुणा जावच्याक हांव म्हजे दोंडुबार कुपांनी घालतलो। जेन्ना पृथ्वी वयर हांव कुपां जमयतलो आनी कुपांनी दोंडुबार दिश्टी पडटले तेन्ना जो म्हजे आनी तुमचे आनी सगळे तरेचे दर एके जिवे रचने मदें करार केल्लो आसा ताचो हांव उगडास करतलो आनी अशी आनीक कधीच उदकाची बुट्टी आसची ना आनी सगळी जिवी रचना नाटाक जावची ना। देवाचे उतर हे आमचो जबाब हे परी गावून जातलो। आमचो जबाब जबाब तुझी काकळूत विसरू नाका सोरवेस पोरा तुझो पुर्विल्ल्या काळाचो मोग मोनान दवर तुझ्या बोळेपणा खातीर सोरवेस पोरा दीस रात तुझेर विश्वास
पयले चिटी वेलें वाचप. भोव मोगाच्या भावा भयण्यांनो, जेजू क्रिस्ता सारको निरपराधी आसलो. तरी आसतना आमकां देवा सोशी पावूंक तो एकूच फावट पातकाक लागून मेलो. पातक्यांक लागून मेलो. मनशा सोयबा पोरमोने ताचो जीव काडलो. पूण आत्म्या पोरमोने ताका नवो जीव मेळ्ळो. आनी असो तो बोनकोनी आसलोल्या आत्म्याक सोडवणीची खबर परगटूंक गेलो. मागा देव आजून सोंसणीकाय दवरून आसलो तेन्ना न्हंय बांदलोल्या त्या तारवार एक धाकटो 8 जाणांचो जोमो उदका वरी वाटावलो. तेन्नाचे हे आत्मे बाबाक दवरूंक राजी ना जाले. तेन्नाचे उदक आतांचे तुमकां तारोन दितोल्या पवित्र स्नानाची कुना. त्या कुडीचो भायलो मेल धुवन काडिना. पूण ह्या स्नानांत जेजू क्रिस्ताच्या पुनर्जिवनपणा वरवीं मनीस बऱ्या काळजान देवाक भास दिवंक आपणाची भेटवणी करता. हो जेजू स्वर्गार भितर सरला आनी देवदूतांक अधिकाऱ्यांक आनी पदव्यांक आपणा खाल दवरून देवाच्या उजव्याक बसलोलो आसा. देवाचें उतोरें. उद्गाराक आमी सगळीं उबी रावया. उंड्याच्या वरवीं न्हय पूण देवाच्या तोंडांतलें भायर सरता त्या उतरा वरवीं मनीस जियेता. Survispor तुमचे सोवे आसूं. मार्कू पोरमोणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. जेजून स्नान घेतल्या उपरांत रोकडोच आत्म्यान ताका अरण्यांत धाडलो आनी 40 दीस तो अरण्यांत रावलो आनी सैतान ताका नाडटालो. जनावरां बरोबर थंय तो रावलो आनी देवदूत ताची सेवा करताले. जुवांवाक धरून कैदी केल्या उपरांत जेजू गालिलियाक गेलो आनी थंय देवाचें शुभ वर्तमान अशें परगटूंक लागलो. काळ बोल्ला आनी देवाचें राज लागीं पावलां. जिवीत बदलात आनीक शुभ वर्तमान मानून घेयात. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. मोर्शा प्रितीच्या बाबा भयणीनो, एक फावटी खंय एक युरोपी भोंवडेकार, एन युरोपियन टुरिस्ट, पोलंडाच्या देशाक एक भोंवडी करूंक गेलो. आनी हो भोंवडेकार पोलंडाच्या देशान प्रवास करतना एक दीस एका राबीक, एका गुरुजीक भेट दिवंक गेलो. आनी जेन्ना त्या गुरुजीच्या कुडान तो भितर सरलो, तो सारको थोटाक जालो. त्या कुडान कांयच नासलें. एक सुपुल्लें मेज, एक धाकटुलें स्टूल आनी थोडीं पुस्तकां, इतलेंच आसलें. आनी हें पळोवन ह्या भोंवडेकारान त्या गुरुजीक विचारलें, खंय गुरुजी, तुजी सगळी फर्निचर खंय, तुजें सामान खंय आसा, तुजी सगळी मुस्ताकी खंय आसा? आनी त्या गुरुजीन खंय त्या भोंवडेकाराचेर दिश घाली आनी विचारलें, म्हज्या इश्टा, तुजी फर्निचर खंय आसा?
तुझे सामोण मुस्ताकी खंय आसा? आनी तेन्ना त्या भोंवडेकारान सांगलें खंय गुरुजी म्हजे कडेन मुस्ताकी ना, फर्निचर ना, कित्याक हांव भोंवडेकार, हांव यात्रा करतां, म्हजे लागीं कांय सामोण ना, मुस्ताकी ना, फर्निचर ना, कित्याक हांव यात्रा करतां, प्रवास करतां. आनी त्या गुरुजीन त्या भोंवडेकाराक सांगलें खंय हांवूय एक यात्रेकार, हांव ह्या संवसारान म्हजी यात्रा करतां. बाबा भयणीनो, ही सुपुल्ली खबर आमकां सांगता की आमी सगळीं यात्रेकार, ह्या संवसारान आमी प्रवास करता. ह्या संवसारान आमची यात्रा करतना आमी कांयच घेवन येवंक ना. आनी ह्या संवसारांतली यात्रा संपोवन बापा सरशी वेतना कांयच घेवन वेचे ना. आमचें क्रिस्ती जिवीतूय एक यात्रा आसा. आनी न्हयच आमचें क्रिस्ती जिवीत, आमचें मनशाचें जिवीत एक यात्रा जावन आसा. आमी मनीस कशे ही यात्रा करता आनी आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसांतान आमी जेजूचे शीस कशे भावार्थाची यात्रा करता. आनी जावं ही मनीसपणाची यात्रा करतना, जावं आमची भावार्थाची यात्रा करतना देव सदांच आमकां सांगात करता म्हूण न्हयच पवित्र पुस्तक पूण आयची वाचपाय आमकां खात्री दिता. पवित्र पुस्तकाचे सुरवेकूच आमी वाचता कोण भाशेन देवानी श्रिश्टी रचतोच आनी मनशाक मोगान रचतोच देव मनशाक सांगता आसलो, आदाव एवे सांगता आसलो, तांकां सांगात दितालो, तांचे कडेन उलयता. आयच्या पयल्या वाचपान आमी आयकलां कोण भाशेन देव नोए लागीं ताच्या पुता लागीं उलयता आनी म्हणटा हांवें तुका तारवान घालून उदकांतल्यान हांवें तुका सोडयलो, तुका वाटायलो. दुसरी उदकाचे बुट्टेन मेलीन जाल्यार तुका हांवें उदका उदेशी सुटका दिली. आनी आतां हांव तुजे लागीं, तुज्या भुरग्यां लागीं आनी तुज्या आखे संस्थे लागीं एक करार करता. तुका आनी केन्नाच कसलेंच वायट जावचें. बुट्टेच्या उदकान तूं आनी तुजी संसद केन्नाच मरची ना. देव नोए कडेन आनी नोए उदेशी आखे श्रिश्ती कडेन करार करून आपूण तांकां सांगात करतलो, आपूण तांचे बरोबर यात्रा करतलो म्हूण भास दिता. आनी आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्योन पेद्रू आमकां जेजूची खबर सांगता. भाग्योन पेद्रू आपले चिठीन म्हणटा जेजू निरोपराधी आसलो आनी निरोपराधी जावनूय तो आमचे खातीर खुर्सार मेलो. खुर्सार आपले रोगोत वारोवन पुनर्जिवन जावन ताणें आमचे कडेन एक सासणांक तोखता तसलो करार केलो. आनी ह्या करारान आमकां बावतिस्मा उदेशी वांटो मेळ्ळो. भाग्योत पेद्रू म्हणटा जे भाशेन देवान नोएक उदका उदेशी वाटायलो आनी ताचे लागीं करार केलो, तेच भाशेन बावतिस्माच्या उदका उदेशी आमकां ह्या करारान भितर काडली. देवाच्या राजाची भागीदारां आमकां केली. भाग्योत पावलू आपले चिठींनी आमच्या बावतिस्मा उदेशी आमची भावार्थाची यात्रा आमी सुरू केली तेन्ना कसली भिजमितां घडलीन तें भाग्योत पावलो आमकां सांगता. भाग्योत पावलो म्हणटा आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी आमकां जेजूच्या मरणान बुडयली, ताच्या पुनर्जिवनपणान आमकां वांटो मेळ्ळो. जेजू सवें आमी नवी रचना जाल्या, जेजूक आमी न्हेसल्या, एकामेकाची जेजू सवें आमी भाव भयणां जाल्या. बाबा भयणीनो, आयच्या शुभ वर्तमानान भाग्योत मार्कू आमकां जेजूचे यात्रेची खबर सांगता. आमची सोडवण करूंक जेजून आख्या मनशा कुळा सांगता आपली यात्रा केली. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी आयकलां आपल्या जिविताचो निमाणो भाग, आपलो सोडवणेचो वावर उक्तेपणी सुरू करतना जेजू अरोण्यान यात्रा करता. पवित्र आत्मो ताका अरोण्यान व्हरता आनी अरोण्यान ही यात्रा करतना मागणें करून, उपास करून, बापाचें उतर आयकून ताचेर नियाळ करून बापा लागीं आपलो संबंद खोलायता. कोण भाशेन आपले बापाचे सोडवणेचें कार्य मुखार व्हरूंक जाय हाचेर खोलायेन नियाळ करता. आनी अरोण्यांतली यात्रा करतना
देवचाराच्या दांड्यांचेर झूज मारून तो जैतिवंत जाला आनी ओरोड्यांतली यात्रा सोंपतोच जेजू गालिल्याक दुसरी यात्रा सुरू करता. जॉन बातिस्ताक कोयदी केला म्हूण गोमतोच जेजू गालिल्याक आपली यात्रा सुरू करून सोडवणेचो संदेश गाजयता आनी म्हणटा, काळ भरलो, देवाचें राज लागीं पावला, मन बदलात आनी शुभ वर्तमान मानून घेयात. बाबा भयणीनो, आमच्या बावतिस्मा उदेशी आमकां देवाच्या राजाची भागीदार जावंक वांटो भाग मेळ्ळा. आमकां जेजून पवित्र स्नाना उदेशी आपल्या राजाचे नागरीक केल्या. तर हें देवाचें राज म्हळ्यार कितें गाय? हें देवाचें राज जेजून आपल्या मरणा पुनर्जिवंतपणा उदेशी आमकां मेळून घेतलेलें नवें जिवीत जावंक. आनी ह्या जेजून सोडलेल्या नव्या जिविताक थोडे बाजू आसा. देवाचें राज म्हळ्यार पयले सुवातेर देवा लागीं नवें संबंद. आमच्या पवित्र स्नाना उदेशी आमी बापाची आपुरबायेची भुरगीं जाल्या, जेजूची भाव भयणां जाल्या. देवाक आब्बा बापा म्हणून उलो करतलो पवित्र आत्मो आमकां मेळ्ळो. बाबा भयणीनो, पवित्र स्नाना उदेशी आमी न्हयच बापाची भुरगीं जाल्या, जेजूची भाव भयणां आमी जाल्या, पवित्र आत्म्याची मंदिरां आमी जाल्या. आनी देखून आमची पयली वयली जबाबदारी देवाच्या राजाची नागरिकां कशी देवाक आमच्या जिवितान पयली स्वात दिली. जे भाशेन जेजून बापाक पयली वयली स्वात दिली, मागण्या उदेशी, ओगेपणा उदेशी, देवाच्या उतराच्या नियाळा उदेशी, बापाचें उतर आपल्या काळजांत बाळगून दवरून ताणें बापाक पयली स्वात दिली. तेच भाशेन आमचे जेजूच्या पाटलावदाराची जबाबदारी आमच्या दिसा दीस पडट्या जिवितान देवाक पयली स्वात दिवं, मागण्या उदेशी, देवाच्या उतराच्या वाचपा नियाळा उदेशी, संस्कारांचे समोरवणे उदेशी, खेरीत भाशेन मिसाचे बेटे उदेशी देवाक पयली वयली स्वात दिवंक आमची जबाबदारी. ह्या पिराशीत काळान आमच्या जिविताचेर नदर मारून आमी खरेंच देवाक पयली स्वात दिता गाय. ओ देवाचे स्वातेर आमच्या जिवितान दुसरे देव उपजल्यात जाल्यार खोलायेन नियाळुया. घोडेक रेस्त काय पयशे आमचो देव जाला काय, घोडेक आमचें घर, आमची निजास, संवसारी फॉसपायो असल्या देवांक आमी भोजूंक लागल्या जाल्यार ह्या पिराजीत काळान ह्या देवांक पयस जावया. देवाक आमच्या जिवितान पयली वयली स्वात दिवं. दुसरी बाजू, आमी पवित्र स्नाना उदेशी बापाची भुरगीं जावन आमकां खरें मेकळेपण मेळ्ळां. भाग्योंत पावलो गालासेकारांक बरोवन म्हणटा, देवान तुमकां स्वतंत्रायेन जियोंक आपयल्यान, यू आर कॉल्ड टू फ्रीडम. पूण भाग्योंत पावलो म्हणटा हें मेकळेपण, ही स्वतंत्रताय तुमच्या कुडीच्या वोंडावण्यांची एक गुलाम जावन ओगडाय नाका, पूण ही स्वतंत्राय एकामेकाची सेवा चाकरी करून ही स्वतंत्रताय दाखोवया. थ्रू फ्रीडम सर्व वन अनदर. देवाचे राज म्हळ्यार मेकळेपणान केल्ली एकामेकाची सेवा. आनी हेच आमच्या ह्या गवंडी कोर्साचो विशय आमकां उगडास करता. जेजून सगल्यांची सेवा केली आनी आपल्या शिसांचे पांय धुल्या उपरांत ताका सांगलें, हांवें तुमकां केलां, हांवें तुमकां देख दिल्या, तशेंच तुमी करा. जेन्ना आमी मेकळेपणान एकामेकाची सेवा चाकरी करता, दुबळ्या धाकट्याक, गरजेवंताक, पिडेस्ताक, समाजाचे देगेक जियेतेल्यांची आमी सेवा करता, तेन्ना आमी देवाच्या राजाचे नागरीक कशे जियेता. ह्या पिराजीत काळान एक एकलो आमी आमकांच विचार करुया, खरेंच हांव मेकळेपणान दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करता गाय, हांव आपलेपणाचो गुलाम जाला गाय, हांव म्हाका देव समेस्तान असली आमची क्रिस्ती वागणूक जाल्या गाय. आमी एकामेकाची सेवा चाकरी करता जाल्यार उदीक उर्बेन ती करूंक पावूया. पूण आमच्या आपलेपणाचे गुलाम कशे जियेता जाल्यार ह्या पिराजीत काळान आमचें जिवीत नवसो रावून सेवे चाकरेची वाट आमी धरुया.
तिसरे स्वातीर देवाचे राज म्हळ्यार सेवे चाकरी उद्देशी आमचे मदें भाव भयणपणाचो एकचार. बाबा भयणीनो, आमी जाणो कोण भाशेन पयलीं क्रिस्तांवां एका काळजाची एका मनाची आसलेली आनी हे भाशेन जेजूचे एकचाराचे सोपण ती आपल्या जिवितान साकार करतात. जेजू ह्या संवसारान आसतना मनशा मदें एकचार बांदूंक पावून तो बेता थंयसर लोकांच्यो उरपणजी ताचे सरभोंवती चेंचताल्यो. तो तांकां समुदाय कशे एकठांयतालो आनी आपूण मरचे आदीं हे समुदायाचे आपले सोपण ताणें बापाक उबारलें. बापा, जसो हांव आनी तूं एक तशेंच ते म्हजे शीस एक जावं. जेन्ना आमी जेजूचे शीस एकचारान जियेता, एकचार आमच्या घोराब्यांनी, एकचार आमच्या सेसा सामार आमच्या समुदायांनी, एकचार आमचे फिरगोशेन, एकचार आमच्या दोन प्रांतान, एकचार आमच्या गोंयच्या समाजान, जेन्ना आमी एकचाराची मनशां कशी जियेता तेन्ना आमी देवाच्या राजाचे नागरीक म्हूण दाखयता. बाबा भयणीनो, एकचाराची हातयारां कशी आमी जियेता जाल्यार देवाक आर्गां दिवया. पूण आमचे मदें आमी दुस्पोटीची हातयारां जाल्या जाल्यार, आमच्याच घोराब्यान रागाचो उजो पेटला जाल्यार, आमच्या सेजा सामारा दुस्मानकायेच्यो वण्टी उब्यो जाल्यात जाल्यार, आमच्या समाजान आमी फुटी वेगळो जार घाला जाल्यार ह्या पिराजीत काळान आमचें जिवीत न्हू सोराय. वेगळो जाराच्यो वाटो सोडून दिवया, एकचाराची वाट आमी धरुया. आनी चवथे स्वातीर देवाचे राज म्हळ्यार एकचारान जियोन आमचे सरभोंवती जेजून हाडलेलो उजवाड फांकोवंक. जेजून आपल्या शिसांक सांगलेले, तुमी संवसाराचो उजवाड, तुमी प्रितुमेचे मीठ, तुमी समाजाचे कोमीर जावंक जाय. बाबा भयणीनो, पयल्या क्रिस्तांवांच्या जिवितान आमी पळयता कोण भाशेन ती एकचारान जियोन एकामेकाची सेवा चाकरी करून जेजूचे बरे खबरेचो उजवाड फांकयताली. तांचे जिवीत पळोवन लोक म्हणटालो, पळयात ती काय बरी एकचारान जियेतात, एकामेकाची सेवा चाकरी करतात, गरजेवंतांक पावतात, दुस्मानांक बक्षितात. आमी तांच्या जोम्यान भितर सरुया. आमची जबाबदारी जेजूच्या एकचारान जियोन पवित्र आत्म्याच्या बळान आमच्या जिवितान स्वताचो उजवाड, नितीचो उजवाड, शांतीचो उजवाड, प्रमाणीकपणाचो उजवाड फांकोवंक. बाबा भयणीनो, आमच्या जिवितांतल्यान आमी सत, नीत, शांती पसरायता जाल्यार देवाक आर्गां दिवया. हे सोदी कुर्बेन आमी करूंक वावुरया. पूण आमी शांतीचे दूत कशे जिवचे सुवातेर, आमी स्वताची मनशां जावचे सुवातेर, आमी भ्रष्टाचाराचे गुलाम जाल्या जाल्यार, फटीकपणाक आमी सांपडल्या जाल्यार, आमी दुस्मानकाय दुस्पोट घालता जाल्यार ह्या कोरेस्माच्या काळान आमच्या जिविताचेर नदर घालून आमचें जिवीत न्हू सोरावया. देव आपले काकलुतीन आमकां हो कोरेस्माचो काळ दिता. फुडल्या वर्सा तुमी आनी हांव आमकां हो कोरेस्माचो काळ फावो जातलो जाल्यार आमी नकलो. देवाची काकलूत आमकां मागुया. पवित्र आत्म्याच्या बळान आमचें जिवीत नवसो रावंक वावुरया. आनी हेच आमकां आमचो पाप साहेब फ्रांसीस मागीत आसा. परिशोधीक सभा आमकां बांदूंक आपयता. परिशोधीक सभा म्हळ्यार दुसरी न्हय, जेजूच्या एकवटान जियेतेली, बाबार्थान आपली पावलां मागतेली, दुसऱ्यांची मोगान सेवा चाकरी करतेली, एकवटान जियेतेली आनी समाजान जेजूचो उजवाड फांकयतेली पवित्र सभा जावन आसा. ह्या कोरेस्माच्या काळान आमी सगळीं आमच्या जिवितान पातकाचें गुलामपण सोडून, आपलेपणाच्यो वाटो सोडून आमचें जिवीत नवसो रावया. आनी आमच्या दोन प्रांताच्या आस्कऱ्या भाशेन जेजूक आमच्या जिविताचो मास करून, एकामेकाची सेवा चाकरी करून, एकचाराचे संबंद घट करून आनी आमच्या समाजान आमच्या भावार्थाचो उजवाड फांकोवन आमच्या गोंयच्या दोन प्रांतान खरी परिशोधीक सभा आमी सांगाती बांदूंक वावुरया. आनी हेंच करूंक आमचे सर्गींचे आवयचो, पवित्र सभेचे आवयचो आदार आनी मजत ह्या मिसान आनी ह्या कोरेस्माच्या काळान
आमी खोतकोत्यान मागुया. बाबा भयणीनो, आमच्या पवित्र स्नानाच्या दिसा आमकां बाबार्थाचें देणें मेळून आमी जेजूच्या पाटलावदारांची यात्रा सुरू केली. तर आयज आमच्या बावतिजमाचो उगडास करून आमच्या बावतिजमाच्या दिसा केल्ल्यो बासावण्यो आमी नवसो रावया. बासावण्यो नवसो रावून आमचो बाबाड आमी शिवो करुया आनी ह्या बाबाडका प्रमाणे आमी सोगलीं जियोंक वावुरतल्या आनी एकामेकाक आदार दितल्या म्हूण देवाक वास दिवया. बाबा भयणीनो, देवाची स्वतंत्र भुरगीं कशीं जियोवचे खातीर तुमी पातकाक पाठ करतात. पातकाची गुलामां तुमी जायना जावच्या खोटेपणाच्या फुसलावण्यान तुमी पाठ करतात. सैतानान पातकाच्या बापाय तुमी पाठ करतात. सोर पोतवेदार देवा बापाक स्वर्गा आनी प्रितुमेच्या रोचणाराक तुमी सोत मानतात. जेजू क्रिस्त ताचो एकलोच पूत आंकवार मारयेक खावन जल्मलो. ताणें गोश्ट मरण सोंसलें आनी ताका किपिलो. तो मेल्ल्यांतलो नव्यान जिवंत जालो आनी बापाच्या उजव्याक बसला. ह्या आमच्या सोमयाक तुमी सोत मानतात. बापा आनी पुताक तांदूक सोरल्या आमच्या जीव दिणाऱ्या पवित्र आत्म्यान तुमी सोत मानतात. कातोलीक पवित्र सोबेक भक्तांचो एकठार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें पुनर्जीवनपण आनी सासणाचें जिवीत तुमी सोत मानतात. हो आमचो बाबाड, होच आख्खे पवित्र सोबेचो बाबाड. तो जारूंक आनी ताचे प्रमाणे जियोंक आमकां ओरवीक आनी अभिमान भोगता आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ता वरवीं. बाबा भयणीनो, आतांच आमी उसारलेल्या बाबार्थाच्या उजवाडान आमच्या दिसा दिसपट्ट्या जिविताची पावलां आमी मारतल्या जाल्यार देवाच्या आदाराची आमकां चड गरज. तर ह्या वेळार आमची थोडी मागणी ल्हानविकायेन आनी विस्वासान बापा मुखार धरून हो देवाचे कृपेचो आदार आमकां आनी आख्खे पवित्र सोबेक आमी मागुया. देवाचे राज परगटूंक जेजू गांवांनी भोंवलो आनी सगळे तरेचे पोरशेक आपले यात्रेंत भागीदारां केली. आमची पवित्र सभा पाप साहेब, बिस्म साहेब याज्ञिकांनी वेगवेगळ्या बाबा भयणी बरोबर जेजू भाशेन बाबार्थाची यात्रा चालू दवरूंक बापाचो आदार मागुया. आमच्या देशाच्या फुडाऱ्यांनी आपले पोट सोडून दर एका नागरिकाची ओदीक करून गरजेवंतां आनी भायरायल्लोल्यांची सेवा करूंक सगळ्याक मोग मोयपास दाखोवंक एकचार बांदून हाडूंक बापाचो आदार मागुया. प्राचीन काल आमकां एक शुभ वेद. ह्या प्रातिताच्या मनान आमच्या आत्मीक जिवितान नोसोरी हाडूंक ह्या बाबाटाची यात्रा एक सोयेक जावन बापा लागीं मागुया.
यात्रे वरवीं आमी भूक पिडा आनी हे तरेचे कोश सोंसतात आनी निराशी जातात तांकां आमी बावट्टाचे आनी बोरवोसाचे नमुने जावन बापाचो आदार मागुया. ही यात्रा आमकां भागिवंत फ्रांसीस शावियर जाणें उर्बेन क्रिस्ती धर्म पोरगोटलो ताच्या रेलिकेची दोबाजीक दाखोवणेची आनी तशेंच 2025 ह्या उत्सवीक वर्साक आमची बरी तयारी करूंक आदाराची जावंक बापा लागीं मागुया. मोगाळ बापा, आमची थोडी मागणी आमी उचारून तुजे मुखार दवरल्या. जायते आमकां जोणेकल्याक मागचें आसा. आमच्या काळजांनी आसलेले सोकले आवडे सोकले हुस्के आमी ओगेपणान तुजे मुखार दवरता. खावतीकायेन केलेल्या ह्या आमच्या प्रार्थनांचेर तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी तुजी खोशी जाल्यार बापा तुज्या बोलेपणान ती आमकां फावो कर. हें आमी मागता त्याच तुज्या प्रितीबोध पुता जेजूचे नांवी. Baba
मोशा बापा मोहिनो ए मोशे आणि तुमचे बलिदान आमच्या सोर्गींच्या बापाक मानता तसले जावं म्हूण मागात आपल्या मनात आमचे आणि आपले सदस्याच्या काकलूत सारा बापा निरोपराधी जावनूय अपराध्यां पासत तुजो पूत जेजू आमकां तुजे सोर्शी व्हरूंक सोमेस्तांच्या पातकांक लागून मेलो हे ताच्या मरणाचें बलिदान एबेदी भोंवतणी एकठांय जावन आमी तुका समर्पितांव ताच्या मरणान आमची पिराशीत काळाची दोणबोण एकवटावून तुका आमी आतां आमचीच भेटवणी करतांव आनी पातकाक मेल्ली नवे जिणेची मनशां कशी जियेतल्या म्हूण तुका भास दितांव ही भास पाडूंक तूं आमकां कृपा दी क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिनवासुया सर्वेस्पोरा पवित्र बापा सोर पोदवेदारा आनी सासणांच्या देवा सोर काणी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो नव्या मोनान आनी नितोळ काळजान पास्कांचो गूट संतोसान समोरमूंक तयार जावच्याक तूं आमकां वर्सा वर्सा हो काळ दिताय तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याची ओगले उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवे मन रोसताय जेजूच्या जिविताची भोडती घोडिता आमी समोरमतांव तांचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां तांचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो उपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गींच्या सोर्ग दोळबारां सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायतांव. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची सोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कोर म्हूण आमी मागतांव जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच खुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे ओ तुमी सोमेस्त घेयात आनी खायात ही मोशी कूड तुमचे पासत समर्पूची.
तेच पोरी जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी सोमेस्त घेयात आनी आंतले पियेयात ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्यानी सासणी पोराराचे हें रोगोत पातकांचे बोगसणे मेलच्या तुमचे पासत आनी सोमेस मनशा पासत तें वारोवतलें हें म्हज्या उगडासा पुरात Bavartaco kut porgotuja. Duša usahani budor život ona volbi, dove nam ta sorojni somja. Sosaražja, sorbornara, amči Papa, Jezuच्या मरणांचो आनी पुनर्जिवंतपणांचो आमी भक्तीपणी उगास करतांव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पितांव तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचतांव आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतेल्या मा सोमेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हूण आमी नम्रतायेन मागतांव सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा आनी फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगल्या यात्रिकी वर्गां बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय पुनर्जिवंतपणाचो बोरवोसो धरून मेल्यान ते आमच्या बाबा भयणीची काकूट कर ताका तुजे इश्टागतींत मेल्ल्या समेस्तांक तुजे पडजोळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागताव आंकवार मरे देवाची माई संगती तिच्या पोती बागिवून चुसे बागिवून दवरून दोता बागिवून चुसे वास आनी सोच काळी तुका मानवल्या त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटोदी तांच्या संगाता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू सांगाता त्यास जेजू थाय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सोरपोतवेदार बापा सोरवोंडोन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासना बापां भयणीनो आमच्या पवित्र स्नाना उद्देशी आमकां बाबार्थाचें देणें मेळून आमी बापाची आपुरबायेचीं भुरगीं जाल्या त्याच आत्म्यांच्या बोडान जेजूनूच आमकां शिकयलेलें प्रार्थन म्हणून बापाक उलो मारतना आमच्या बाबार्थाच्या देण्यां खातीर बापाक दिन वाचुया आनी आमी आमच्या जिवितान जेजू भाशेन देवाक पयली स्वाद दिवन आनी देवाचीच खुशी करून एकामेकाची सेवा चाकरी करून आमचे मदें एकचार घोट करूंक
आनी समाजान आमच्या बाबार्थचो उजवाड फांकोवंक बापाचे कुरपेचें बोड आमकां मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुझें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिराय आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितांव तशें आमची पातकां बरोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सोर्बेस्पोरा सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितान सोबोसकाय आमकां दी. सोर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्यान आमी बोरबाशान ओत्रेकतांव तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटोय आनी सोर वाकांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक मुळय तुमकां शांती दवरता. म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सोबेच्या बाबार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशे पोरमोणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. सोम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक आपयली आमी सुबागी. तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना तुज्या एका उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. Deus
जीवन porta. Pratuja, कोणबाल्या देवा, तूं सदांच विस्वाशी. जिवे रचनेचो परतून केदींच बुट्टे काळान नाश करचो न्हय म्हूण नोये लागीं तुवें शांतीचो करार केलोय. आनी ह्या कराराची खुणा जावन मोळबार उबारलेलें दोंदुबाल दाखयलें. सगळीं आमची पातकां जेजूच्या मरणान ओगोणीत दोयाळायेन नाच करून आमचे लागीं आतां तुज्या पुताच्या रोगतान शांती बक्षण्यांचो नवो करार तुवें स्थापलोय. हें ताचें रगत आमी ह्या जेवणार घेतला. तातूंत आमी सदां तुज्या विस्वाशीपणाची खुणा ओळखूं आनी आमी तुका विस्वाशी रावूंक हेंच रगत आमकां बळ दिवं. क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. आशिर्वाद घेवन आमच्यो तकल्यो बागोवया. काकलुत्सार बापान आपल्या एकल्याच पुताच्या कोश्टा मरणान तुमकां माई मोगाची देख दिल्या. देवाची आनी एकामेकाची सेवा चाकरी करून सुबामपणी ताचो आशिर्वाद तुमी जोडूंक पावूं. आपणाचेर मरण घेवन जेसून तुमकां सासणाच्या मरणांतलीं सोडयलीं. आतां तोमोर जिवीत तुमकां फावो करूं. जेसू आमच्या मोगान सारको खालतो जालो. ताच्या खालतेपणाची देख घेवन ताच्या पुनर्जिवंतपणान
तुमकां वांटो मेळूं आनी सोर पदवेदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचेर देवूं आनी तुमचे सोबे सदांकाल आसूं. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन एकचारान जेवन पिराचीत करून बरोसो तरी संदेशकारां जावंक तुमकां धाडटा. Bratuja, Deva, तुझ्या पुता वरवीं तुझ्या पोरजोळाचो उजो पावार्थ्यांक तुवें दिलाय. सदांच ह्या पोरजोळान चलूंक आनी पवित्रताय जोडूंक आमा सोमेस्तांक तुझे कुरपेचें आनी भावार्थाचें दान फावो कर. ह्या पिराजीत काळान आनी सदांच्या जिवितांत आमचे खुरीस उबारून तुझ्या पुताचो पाटलाव करूंक ही आयची यात्रा आमकां दार दिवंक निर्मी. ह्या वेळार भावार्थान दवरलेली आमची मागणी शार्ती पावय. ह्या उज्याचे खुणे वरवीं तुझ्याच मोगाचो उजो आमच्या काळजान आनी मोनान पेटूं दी. पातकाचो आनी आमच्या वायट करण्याचो भस्म जावं दी. तुझ्या आनी पेल्याच्या मोगान आमकां बोर आनी एकामेकाचे सेवेची आनी देवाच्या उतराची पोरगोटणारा आनी मिस्योनार आमकां कर. तुजोच पूत सोमी जेजू क्रिस्त आमच्या जिविताची वाट सोत आनी जिवीत जावं. आमच्या काळजांनी स्वर्गाचे ओत्रेक पेटोय आनी निर्मळ मोनाची करून सासणांच्या पोरसोलाचे पोरबेत आमकां पावय. हें आमी मागतांव तुज्या पुता जेजूचे नांवी.
आसात पळय ती सावताची जातली गेलींतल्यान तुमी आमचे पासून लॉट आसा तांदूळ वेचे देव बरें करूं